PWDचे रोड्साचे आसा तांकां वचून मारले जाल्यार कशें जातलें? गव्हर्मेंट सर्वंटां जर फाल्यां सेफ्टी ना जाल्यार ते गव्हर्मेंट सर्वंट कोणा लागून काम करता? लोकांक लागूनच काम करता न्ही ते तेंचे टायम सोडून ते इतले लेट सुद्दां काम करता आनी तांकां जर प्रोटेक्शन मेळना जाल्यार कितें फायदो काम करून? मिडियाच्या मार्फत CM सराक सांगता मारता म्हणल्यार कितें आमी मिडियाच्या मार्फत CM सराक सांगता हेचेर जी कितें कारवाई जावपाची आसा ती तुरंत जावची आनी ते सगळ्या भुरग्यांक न्याय मेळचो कित्याक फाल्यां बाकीचे भुरगे आसा हेंकाय कोणी येवन मारूंक शकतलो आज जर तेजेर कांय एक्शन जायना जाल्यार फाल्यां तेंकाय बी मार पडपाक शकता आनी आज तेंच्यांनी 4 मारल्या फाल्यां येवन कुराडेचो येवन धप्पो घातलो जाल्यार तो कितें करतलो? सो आमी रिक्वेस्ट करता थ्रू मिडियाच्या हेजेर प्रॉपर जी कितें कारवाई आसा ती जावची आनी जो ताका न्याय मेळपाचो तो न्याय मेळचो ना जाल्यार समज जर ताका डिले जाता जाल्यार आज तुमी सगळ्यांक सांगता सद्या टोटली फोंडा पायपलायन जी वॉटर पायपलायन आसा ती बंद करतले आनी लोकांक तेजो त्रास नाहक त्रास जाता. तूं सगळे रेडी आहा मरे? आमकां लोकांक त्रास करपाचे ना सो आमी PI जे कोण पुलीस इन्स्पेक्टर आसा आनी जे PWDचे मिनिस्टर आसा जावं CM सर आसा हेणी मातशी नोंद करून घेवची आनी तेजेर तुरंत एक्शन घेवची हीच आमची कारवाई आसा. गोविंद विष्णू गांवकर 49 years old. कितें म्हणून काम करता तो पंप अटेंडंट आनी फाटली 20 वर्सांच्यान तो थंय काम करता. खंय तें लोकेशन? शांतीनगर. तुजे कांय कंप्लेंट ना केन्ना अजून पर्यंत तेजेर ऑफिसान 20 वर्सां जाली एकूय कंप्लेंट जावना. सो तांकां कोणाक उदक येनाशिल्लें जाल्यार तेणी त्या ऑफिसान कंप्लेन दिवपाची कित्याक टाकयेन उदक ना तो कितें तेजे घरा कडच्यान उदक हाडून टाकयेन घालपाक शकना न्ही ते. सो तेजे जो अन्याय जाला ताका न्याय मेळपा जाय हे खातीर आमी सगळे आतां तो सद्या आयडीन एडमीट आसा आनी तेजो आमी दोना सगळे सुजयला सगळे मार कितें म्हणटा ते इंजुरी आसा ताका हे करता चेकअप चालू आसा ट्रीटमेंट आयज तो जायना फाल्यां आमी ऑल ओवर गोवा पणजे वाल बंद करतले. आमची युनियन आसा आमी बंद करतले आमी. कितें तुमी डिमांड कितें केला? आमी डिमांड अरेस्ट करपाक जाता कितें लावपाक जाय तेका हाडल्या शिवाय आमी हांगासर हालचे ना. शांतीनगर टँकर आसता आनी उदका लागून मातशें तेणी येयलो म्हाका आनी बेश्टेच कितें विचारलें आनी म्हणपाक गाडी बीन मारपाक लागलो तो आनी म्हाजेर 4-5 थापटां मारले तेणी आनी गोडी केला म्हाका तेणी थंयच्यान. मागीर आमी सुपरवायझराक फोन केलो आमच्या सुपरवायझराक फोन केलो आनी ताका सांगलें उदक नाशिल्लें तुमकां? उदक नाशिल्लें तुमकां? शेनवाराक मातसो प्रॉब्लेम लायटीक लागून प्रॉब्लेम जाला शेनवाराचो लायटीक लागून. मागीर तूं हॉस्पिटलान एडमीट केलो? हॉस्पिटलान गेले गेल्ले मेडिकल करपाक लागून आज गेल्लो तो आतांच आयला. सो मेडिकल आतांचो रिपोर्ट मेळना पूण स्टील तो म्हणटा आपल्याक काल मारले तेजे त्रास जाता म्हणटा. म्हणजे ताका मारपाची न्ही ते म्हाजेर कंप्लेंट दिवप उदक नाल्यार वचो कंप्लेंट दिवप कित्याक तेजे लास्ट 20 वर्सां तो थंय काम करता आनी अजून पर्यंत तेजेर एकदांय कंप्लेन येवना की उदकाक लागून तेजेर अजून पर्यंत कंप्लेन येवना आनी सडनली तो आयलो जो कल्प्रीट मारलो जो आसा तो आयलो आनी ताका म्हणपाक भायर यो तो थंय ऑन ड्युटी आशिल्लो आनी ताका तेणीन भायर आपयन आनी ताका मारलो तेंच्यांनी. आतां आमचें सांगणें एकूच कितें जे हे सगळें काम करता ते सगळे लोकां खातीर काम करता आनी तो पर्सनली तेजें उदक हाडून दिवंक शकना न्ही. टाकयेन तो कितें तेजे घरा कडच्यान उदक हाडून टाकये घालून लोकांनी तो काम करता न्ही तेजे जावं तेजी जर कितें मिस्टेक जाल्ली आसा जाल्यार तेणी डिविजनान जो तेजो AE आसा वॉटेवर जे कोण स्टाफ आसा तेंचे कडेन तेणी कंप्लेन दिवची आशिल्ली पूण तेणी ती कंप्लेन बी कांय दिनासतना सरळ ताका भायर आपयलो आनी तेजे गोला धरलो ताका मारलो. तेजे वक्ल सुद्दां फुटलेले आसा आनी काल तो लेट जाल्ल्या कारणान मेडिकल करपाक गेलो ना आनी आतां तो सकाळी मेडिकल करून आयिल्लो आसा. आमी पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन बीन येयन ऑलरेडी फायल केल्ली आसा. आमच्या ओगी वचपा ना आमचे 21 ओगी रावपा ना कित्याक वचून मारून फाल्यां आयज आमकां जाल्यार फाल्यां ताका मारतलो आनी तो मारून लिपोन आसा. ते पुलिसांक खबर आसा खंय आसा तेणी हाडपाता ताका आनी आमी ये CMाचो ओगी रावपा ना आमी आयज ताका धरिना जाल्यार आमी आयज बंद करता स्ट्रायक हांगा आसतले आमी आनी ते फाल्यां सुद्दां तो मेळना फाल्यां आमी ऑल पणजे स्ट्रायकर बंद दवरता दवरतले.